मॉन्सून सिजन स्टार्ट जावपाक एक आनी मॅक्सिमम एक वीक सुमार उरला आनीक त्या टायमार प्री मॉन्सून जी वर्क्स आहा, डिसिल्टींग ऑफ नालाज आनी ड्रेन्स, मडगांव शारा भितर कितें सुमार जाल्लें आहा तें एक मडगांवचे 20 मायल जाल्यार कळटा. एक 10-15 दीस आदीं मडगांवच्या आमदारान एक हें केल्लें, लॉन्च केल्लीं कामां, काम लॉन्च केल्लीं, डिसिल्टींग ऑफ नालाज बी म्हूण. आनी कितलेशे लाखांनी आनी नेली एक कोटी सुमार काम म्हण एनावन्स केल्लें ताणें. पूण हांगा मडगांव पळोवपाक गेलें जाल्यार अजून स्टार्टूच जावना. ईएसआय फाटल्यान नाला आसा, राजेंद्र प्रसाद स्टेडियमा फाटल्यान नाला, मागीर कुचरकार हॉस्पिटला कडेन नाला आसा, ताका हात सुद्दां लावना. आनी ते केन्ना सुमार करपा रावता तें खबर ना. कित्याक नॉर्मल प्रॅक्टीस जो आसा आमच्या गव्हर्मेंटाचो आनी सगळे ऑथॉरिटीचो, डब्ल्यूआरडी म्हणनाका, पीडब्ल्यूडी म्हणनाका ना मुन्सिपालिटी म्हणनाका, लाखांनी आनी कोट्याचें काम काडटात ते डिसिल्टिंगाचें, पूण ती एक्चुअल काम सुरवात जाता फक्त पयले पावस वतगीर. इन अदर वर्ड्स, जी रेन गॉड्स आहा, जो रेन गॉड्स म्हणटा आमी, कित्याक पावस येवन जे फ्लश जाता सगळे ड्रेन्स आनी तेज उपरांत आमकां मागीर ते वर्कर आनी कॉन्ट्रॅक्टर दिसती पडटा. सो रेन गॉड्स काम करता, बील घेवन वयता कॉन्ट्रॅक्टर, असली कारस्थान जाल्लें आहा. डब्ल्यूडीचे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, जे डिसिल्टींग काम आसा ते पावस तोंडार येतकूच कित्याक करतात? पावस पळय आतां कामां चालू जाता आनी पावस ना. पडत आसता. ॲक्च्युली कशें आसता, there is a standing instruction. ज्या जाग्यार खरीच गरज आसा डिसिल्टींग करपाची, थंय तांणी चीफ इंजिनियरा कडल्यान जस्ट परमिशन घेवपाचें आनी सुरू करपाचें. अशें म्हाका दिसता, काही एखादी स्पॉट्स उरले आसत चुकून एखादी. ते मागीर पूण पावस सुद्दां काम ते करता. सांगलां हांवें तांकां. ऑफकोर्स निसर्गा कडेन कोण खेळूंक शकना. निसर्ग केन्ना येतलो, म्हणजे पावस केन्ना येतलो, वत केन्ना येतलें, कोण सांगूंक शकना. आनी तरी आसतना काही ठिकाणी उरलां जर जायत, म्हणजे अजून तांकां इन्स्ट्रक्शन्स आसात की ऑन प्रॉम्प्टली बेजीस म्हणटा तशें ते निवळसाण करतले. येस. अंदू पावस मातसो बेगीन जालो, म्हणजे डिसिल्टींग कामां लास्ट विकाक, लास्ट वीक ऑफ मे करतात. आयच्या दिसाक जो पावस पडला तो प्री मॉन्सून म्हणूंक शकना आमी, is almost monsoon like.